क्रिस्त तेमाच्या मोगाच्या भोवन आनी भयणीनो, तुमकां सर्वांक एक बरो दीस मागता. आयच्या मिसाचे इरादे अशे जावन आसात. जल्मा दिसाक अर्गां जावन मीस पिडेता क्रिसल पर लोबो मुक्कातावन, आलिना मायकर मुंबय तावन आनी तशेंच गिल्बर्ट पिंटो उजिरे तावन. अर्गा मीस भेटयतात विन्सेंट रॉड्रिगस पनीर तावन, शांती नोरोना कुवेट तावन, लूक जॉन डिसोजा आनी कुटुंब दोहा कटर तावन, मरियन सल्डाना के नगर तावन आनी तशेंच एलिझा पिंटो आनी कुटुंब मुल्की तावन, प्रिया रवी बंगेरा बेळमण तावन आनी जेस्सी नेल्सन सिल्विया आनी सियाना आनी कुटुंब वर्ली तावन, रेशल लोबो नवी मुंबई तावन, ग्रेसी डिसोजा उडपी तावन, जुलियट लेझर इस्रायल तावन आनी क्रिस लविना आनी पीटर पिरेरा बोंदेल तावन. आनी तशेंच इरादे बसत मिसां भेटयतात. परिक्षेंत बरी फलितांश जोडच्या खातीर मीस भेटयता टिना जैन मस्करेनस मुंबय तावन आनी तशेंच लिना डिसोजाच्या कसके इरादे बसत मीस भेटयतात. सिरिल्ले आत्मे बसत आमी मागया. पुलकोदींतले आत्मे बसत मीस भेटयता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट तावन, देवादीन दियोग मचादो सागर तावन, कुटुंबान अंतरलेला बसत मीस भेटयता सुजान रॉड्रिगस, देवादीन हिल्डा पिंटो बैकला तावन, देवादीन मोंतू फुटाडो सागर कुवेट तावन, देवादीन फॅबियाना फेर्नांडीस धारवाड तावन, देवादीन मार्सेलिन मोंतेरो पेजार तावन आनी कुटुंबांत अंतरलेला बसत डिक्रूज कुटुंबान अंतरल्या बसत मीस पिडेता अल्वेरा डिसोजा बेंगलोर तावन, देवादीन लाझरस फेर्नांडीस शिरवान तावन, देवादीन आल्फ्रेड मार्टिन डिसोजा मुंबय तावन, देवादीन मार्गरेट पिकाडो दादर तावन, देवादीन के क्रिस्टोफर शेखर फळनीर तावन, देवादीन एन्नी शेखर डिसोजा फळनीर तावन हांचे बसत आनी आमचे इरादे बसत आमी मागया आनी मिसाच्या बलिदानाक आमी आयती जावया. गीत संको कोंकणी भक्ती गितांनी गीत नंबर H9 पान संको 231 231. बाळ जल्मला संतोष पाकला स्वागत सियाराया, हरिये काळी जावं दिताया, हरसून जेजू बाळका, हरसून जेजू बाळका, हरसून हरसून जेजू बाळका. जल्मला राय जल्मला सर्वांग उल्हासाडला, गोटो जाला रावळे ताचे, कावणे तो निधला, कावणे तो निधला, कावणेर कावणेर तो निधला. बाळ जल्मला संतोष पाव्या स्वागत सियाराया, हरसून जेजू बाळका, हरसून जेजू बाळका, हरसून हरसून जेजू बाळका, हरसून हरसून जेजू बाळका. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. क्रिस्त दय मोगाळ भावना आनी भयणीनो, 4 हफ्त्यांच्या तयारे उपरांत क्रिस्तिनाच्या काळार 4 विशय आमी नियाळ केल्यात. बुरवोसो, शांती, संतोष आनी मोग. आनी आज आमी जेजूच्या जल्माची दाबाजीक परब क्रिसमस वा नेतलां फेस्त आचरण करता.
देखून व्हडा संतोषान आनंदान आयच्या बलिदानांत आमी वांटो घेवया. तो जेजूच्या जल्माचो संतोष आनी ते 4 विशय आमी नियाळलेले आज एक जातात. तो संतोष आनी तो आनंद आमकां मेळो. देखून ह्या कृपे खातीर ह्या बलिदानांत आमी मागया. एक घडी बोर आमचे दोळ्या आमी धांबया. आमकांच आमी आयती करया. आमची मनां आनी काळजां जेजूक भेटोवन आमचें जिवीत आमचें सर्वस्व ताका भेटोवन आमी मागया. सुबार फावटी आमच्या जिवितांत आमी चुकल्या, सुमयातावन पयस केल्या, एकामेकाच्या संबंदांतावन आमी पयस केल्या. बरोवसो शांती, संतोष आनी मोग आमी होगडायला. आमचीं पथकां वळखून सुम्या लागचें, एकामेका लागचें बुकसाने मागया. संगता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मुसगुण्या सारून सांगता. मनान चिंतून तनादूस सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोवडो अपराध. ह्या बसत बगेव सदां संकवार मरी आनी देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया काकूट कर, सुमिया काकूट कर, Krista काकूट कर, Krista काकूट कर, सुमिया काकूट कर, सुमिया काकूट कर. कुसरी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी. सर्वेस पोरा देवा सर्गींच्या राया, सर्वोद्वेदार देवा बापा. आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दिन वाचता. तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाखणता. सुमिया जेजू, जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता. सुमिया देवा, देवाचे शेळिये, तू संसाराचे पाप काढताय. आमची काकूट कर, तू बापाच्या उजव्या कोसलाय. आमचे मागणे मानून घे, कित्याक पवित्रात्म्या सांगती देवा बापाचे महिमे. जेजू क्रिस्ता एकलोच पवित्र, एकलोच ईश्वर, एकलोच परमेश्वर. आमेन, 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 आमेन. प्रार्थुया. आमची गरजो सुम्याक आमी भेटोवन दिवया. देवा मनशा कुळाच्या रचणारा आनी सोडवंदरा,
मनशाक तुज्या सारक्या सरसून एक व्हड जाप तुवें केलें आनी पातकांतलो ताका सोडोवन आनी नवी रचना करून त्या वर नदीक व्हड जाप केलें. तुजो अनंत पूत सासनाक तुज्या देव सैंबाचो बगीदार आज आमच्या मनशा सैंबाचो बगीदार जावंक पावलो. ताच्या मनशा सैंबा वरवीं आमी सासनाक ताच्या देव सैंबाची भागीदारां जावंक निर्मी. त्या आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुमे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप. पर्वतार कितली सोबीत पावला ती संतोषाचो संदेश हाडून येतल्या दुतांची. तो शांती परगडता, बरी खबर हाडटा, सोडून बसयता आनी सियोनाक म्हणटा तुजो देव राजवट चलयता. आयक, तुजे राखणे आपलो तालो उबारतात, ते सगळे संतोषां बोब मारतात, कित्याक ते आपणाच्या दोळ्यांनी सियोनाक परतून येता त्या देवाक पळयतात. जेरुसलेमाच्या पाड पडिल्ल्या जाणांक जाग्यानो सांगाता मेळून बोब मारा. संतोषाची गितां गाया, कित्याक सरस्वर आपल्या परचेक बुजयता. जेरुसलेमाचो तो सोडवण करता, सर राष्ट्रा दोळ्या मुखार आपलो पवित्र बावलो प्रदर्शीत करता. पृथ्वीच्या सगळ्यो शिमो आमच्या देवाची सोडून देखतले. देवाचे उतार हे. देवाचे उपकार. पृथ्वीच्या शेकांशे आमच्या देवाची सडवण देखली. पृथ्वीच्या शेकांशे आमच्या देवाची सडवण देखली. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया, कित्याक ताणें केल्या विचित्र. ताच्या उजव्या हातान आनी पवित बावळ्यान जैताने आपणायला. पृथ्वीच्या शेकान शेक आमच्या देवाची सडवण देखली. सर्वेस्परान आपली सडवण कळीत केल्या. जनांगा हुजीर आपली निताने उगडल्या. इस्रायलच्या घराण्या थंय ताका आसलेल्या विश्वासी मोगासो ताणे उगडास काडला. पृथ्वीच्या शेकान शेक आमच्या देवाची सडवण देखली. प्रितुमेर शेकान शेक असलेल्या लोकांक आमच्या देवाची सडवण देखल्या. सर भूनिवास्यानो सर्वेस्परा जय जय म्हणा. उल्हासान गितां गावून ताका हरसिया. पृथ्वीच्या शेकान शेक आमच्या देवाची सडवण देखली. पृथ्वीच्या शेकान शेक आमच्या देवाची सडवण देखली. हेब्रेवांक बरयलेल्या पत्रांतलें वाचप. भाव भयणीनो, आदी मगा परत्यान परत्यान आनी सबारतारांनी प्रवाद्या मुखांतर देव आमच्या पुर्वजां लागीं उलयलो. पूण ह्या शेवटीच्या काळार
आपल्या पुता मारिफात तो आमच्या लागीं उलयला. हाका ताणें सक्तांचो वारेसदार नेमला. हाचेच मारिफात ताणें पयलें सगळी सृश्टी रचली. हो पूत आपल्या बापाचेच महिमेचो परजळ आनी ताच्या व्यक्तित्वाचें संपूर्ण सारकें. तो आपल्या शक्तिवंत उतरान सगळी सृश्टी सांबाळटा. मनशाकुळाचें पातक धुवन काडटस तो आतां सर्गी महिमेवंत देवाच्या उजव्याक बसला. ताका देवदूतां प्रास उंच उबारला आसता तांचे प्रास चड श्रेश्ठ नांवीं ताणें जोडलां. दुतां भितरल्या कोणाक तें देवान केन्ना तरी म्हणलें आसा, तूं म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला, वा हांव ताका बाप जातालो आनी तो म्हाका पूत जातालो. आनी परत्यान आपल्या प्रथम पुताक संवसारीं धाडलेल्या वेळार तो म्हणटा, देवाचे समेस्त दूत ताका नमस्कार करूं. देवाचें उतर हें देवाचे उडोपकार. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. एक पवित्र दीस आमकां उदेला. येया तुम्ही जनांगनो, सोम्याक आराधन करा. आज संवसारी एक व्हड प्रकाश फांकला. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसू. जुवांव प्रमाणे समिया जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. आवस्वर 1 पहिल्या वळींतावन 18वी वळ पर्यंत. वेळा काळा पुर्वी शब्द आसलो, शब्द देवा सवे आसलो, शब्दच देव जावन आसलो. वेळा काळा पुर्वीच तो देवा सवे आसलो. सर वस्तू ताचे मारिफात रचन जाल्यो आनी रचलेली खंयचीच वस्त ताचे विणे आयिल्ली ना. रचलेल्या हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो आनी तो जीवच मनशाकुळाचो उजवाड जावंक पावलो. तो उजवाड काळोखान प्रकाशता, ताका आटापूंक काळोखान इम्ती जाले ना. देवान धाडलेलो एक मनीस आसलो, ताचें नांव जुवांव. हो मनीस साक्ष दिवंक आयलो. आपणा मारिफा समेस्त आनी सतमनशाक उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हूण तो आयलो. उजवाड तो न्हय आसलो, उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हूण मात्र तो आयलो. हर एक मनशाक उजवाडायतलो. खरो उजवाड संवसारी येवचो आसलो. तो संवसारांत आसलो, पूण ताचेच मारिफात रचन जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना. तो आपल्या मदें आयलो आनी ताचेच परजेन ताका घेतलो ना. पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या समेस्तांक, म्हणजे आपल्या नांवाचेर विस्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचें हक्क ताणें दिलें. ती जल्माली न्हय रक्तमासा वरवीं वा कुडीच्या सैंभीक वडणे वरवीं वा मनशाचे खुशे वरवीं, बगार देवा वरवीं. आनी शब्द मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो. आनी कुरपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. बापाच्या एकल्याच पुता सह जाल्ली. जुवांवन ताचे विशांत रुजवात दिवन परगटलें. तो म्हजे उपरांत येता तरी म्हजे आदीं आसलो जाल्यान तो म्हजे प्रास पयलें स्नान घेता म्हण जाचे विशांत हांवें सांगिल्लें तो होस. ताचे परिपूर्णते थावन आमकां सर्वांक कुरपे वयर कुरपा लाभल्या. कित्याक धर्मशास्त्र मोइजे मारिफात दिल्लें, पूण कुरपा आनी सत जेजू क्रिस्त मारिफात आयलें. कोणेय देवाक केदींच पळयलो ना, पूण बापाच्या गोपांत आसा. त्या ताच्या एकल्याच पुतान बापाची आमकां वळख करून दिल्या. देवाचे उतर हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. जोमचो वांजेला वस्वर 1 पहिली वळ. वेळा काळा परवीं शब्द आसलो, शब्द देवा सवे आसलो आनी शब्द देव जावन आसलो. आनी 14वी वळ आमी वाचता. आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. जेजू बाळकांतय म्हज्या मोगाच्या भावनो आनी भयणीनो, आज क्रिसमस.
नतलां फेस्त वा जेजूच्या जल्माची दबाजीक परब आनी तशें म्हळ्यार हेंच आचरण आमी करता. देव मनीस जावन संवसारी आयिल्लें घडीत आनी हें भोव वर्तें घडीत संतोशाचें आनंदाचें आनी तें आमी आज ती क्रिसमस स्टोरी जेजूच्या ह्या जुवांवच्या वांजलांतावन आयकली. 3 वांजलांनी मातेव, मार्क आनी लूक इन्फेन्सी नरेटिव्ह म्हूण आसा. जेजू बाळका विशयांत कितें बरें जालें तें बरें आसा, पूण जुवांव तें बरें ना. जुवांव आज आमी वाचल्लो तो वांजेल पयलो स्वर पयली वळतावन 18वी वळ प्रोलॉग आमी म्हणटा आमच्या घडणाराक आर्नोल्ड जॉन्सन तांच्या घरा हें वाचप सद्दां वाचताले आनी ती क्रिसमस स्टोरी आज जुवांवतावन आमी आयकली. मोगाळ भाव भयणीनो, मनशा चरित्रेंत मस्त असलीं गणितां आसात. खंय आमी पळयता मनशान मनशाक बचाव करचें. दगल्याक आमी पळयल्यार विमान दुरंत जाता आसतना, अवघडां घडतना पायलटान तें विमान ताच्या जानवायेन वा ताका आशिल्ल्या त्या माहेतीन तो विमान बचाव करूंक शकता. सबारांनी केलां. एक्सिडेंट जाता आसतना वा कोणी पिडेंत आसतना वा आज आतां कोरोना पिडा म्हणली आयल्या आनी आमी वाचलां वा पळयलां वॉट्सॅपार वा न्यूजांत कोरोना हिरोज म्हणून आनी थोड्यांनी जीव दिला. डाक्टरांनी नर्सांनी आपलो जीव रिस्केर घालन हेरांक बचाव केल्लें कितलीं गणितां आसात. मनशान मनशाक बचाव करचें चरित्रेन मस्त आमी पळयल्यान, आज पळयता आनी मुखारी पळयतलें हांव. पूण क्रिसमस नतलां फेस्त देव मनीस जाल्लें घडीत चरित्रेन दुसरें ना. तें एकच घडीत जंय मनशान बचाव करूंक जावना, देखून देव मनीस जालो, शब्द मास जालो आनी आमचे मदें जियेलो. हें एकच घडीत आनी हाच्या की दुसरें घडीत ना. देखून हें क्रिसमस म्हणटा आसतना नतलां फेस्त देवाचो मोग आज अंतू हाटापून आसा. देवाचो मोग हें परगडता. एक गीत तुमी ह्या दिसांनी आमची मिसां वा आराधन पळयलां जाल्यार आयकलां आसतलें. बोवा पुरबायचें गीत देवाच्या मोगा विशयान वा नतलां फेस्ताक लागू जाता म्हूण आमी म्हणयेत. तें गीत अशें आसा, आमच्या दैवीक गायना बुकांत आसा. तुमी पळोवयेत. हांव चिंता I34 जावंक पुरो, म्हाका नंबर समांगूत ना, पूण गीत आसा. तुजो मोग व्हरतो सुमिया, तुजो मोग व्हरतो धनिया, सर्गी सोदळबार सांडून संवसारी आयलोय, कशें उपकाराटो हांव तुजो. सर्गी सोदळबार सांडून संवसारी आयलोय, कशें उपकाराटो हांव तुजो. तुजो मोग व्हरतो सोमिया, तुजो मोग व्हरतो धनिया. आयच्या मिसांत पयल्या प्रार्थनांत हें आशिल्लें. देव सैम सांडून तूं मनशा सैमाक आयलोय, मनीस जालोय आनी ह्या वरवीं आमकां देव सैमांत तुवें भागीदारां केलीं. हो मोग आनी हें आचरण आनी हाका म्हणटात क्रिसमस. आनी हेंच आमी आयच्या वाचपांनी आयकलें. इसाया प्रवाद्याच्या पयल्या वाचपांत देवान इस्रायल परची एक मोगाची परजा विंचली, मात्र न्ही सोडवंदराक बसायलो. ती वाट पळोवन आसली. इसाया प्रवादी तांकां धैर्य दिता आनी ही बसावणी, सोडवंदराची बसावणी जेजू थंय जारी जाली. आनी आयच्या दुसऱ्या वाचपांत सांत पावल हेब्रेव घरां बरोवन अशें म्हणटा. पयलो स्वर पयली वळ. आदी मागा परत्यान परत्यान आनी सबार तरांनी प्रावाद्या मुखांत्र देव आमच्या पुर्वजां लागीं उलयला, पूण आतां ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मरिफात आमचे लागीं उलयला. हें क्रिसमस आपल्या पुता मरिफात आमचे लागीं उलयला. देखून क्रिसमस आचरण म्हणटा आसतना हो संतोश आमचो जाय जाय, आमच्या तोंडार आसो आसा जाय.
आमच्या मनान काळजान तो संतोष देव मनीस जालो मुचे खातीर तुजे खातीर आनी आमकां बचाव करूंक दुसरी वाट नातली देखून तोच मनीस जावन आयलो आनी आमकां ताच्या देव सैमान ताणें वांटेली केली देखून मोगाचें न्हू आज आमी पळयता संवसारार जायते कश्ट आयल्यात आयची परिस्थिती पळया कोरोना म्हणली पिडा खर्ग आतां 2020 थोड्या दिसांनी अखेर जाता पूण आतां आमी आयकता कोरोनाचें आनी एक रूप आयलां खंय आनी इंग्लंडान सुरू जालां म्हणून आनी इंग्लंडांत हांव खंय गांवाक आयिल्लीं आसात आनी तें फास्ट पयलेंच्या की चड बेगीन स्प्रेड जाता आनी तें मस्तुमारेकार म्हणटात आनी ह्या समस्या वरवीं सगळो संवसार कश्टार आसा संवसार मात न्ही तूं आनी हांव हर एकल्यांक कश्ट जाल्यात आनी ह्या समस्यांक समस्या कश्ट नातलीं कोणी ना थोडीं जाणां येदोळूच बली जाल्यान सरल्यान थोडीं जाणां आज आतां झुजोन आसात गांव घरांनी जावं आस्पत्रांनी जिवीत मरणा मदें झुजतात आनी मुखार कोणाक कालें आमी ना आनी थोडीं जाणां भिया बरीच जाल्यान मस्त उबें आसा भियानच आमी जिवन आसा थोड्यांक आतां परिस्थिती इतली बिगडल्या कामां नात दिसपट तो ग्रास सयत मेळना आनी ह्या परिस्थितींत आज संवसारांत हें पुरा घडोवन आसतना तर क्रिस्मस जेजूच्या जल्माची परब कितें संदेश दिता कसलो मनीस संदेश आमकां आसा गी आज क्रिस्मस आचरण करता आसतना वा मिसाच्या बलिदानांत वा आमी नतलां फेस्ताच्या ह्या बलिदानांत वांटेली आसतना देव आमकां कितें सांगता क्रिस्मस कशें आमी ताचो संदेश कितें फाटल्या दिसांनी हांव एका स्त्रीयेक मेळ्ळो खंय हांव एका घरा मागण्याक म्हणून वता आसतना इल्लेशें पयस गाडयेर ही स्त्री म्हाका आपोवन व्हरताली आनी स्त्री म्हाका तेचे लागीं उलयता आसतना कितें समस्या घरांत खंयच्या खातीर मागी जाय आज आनी अशें विचारतना ती तिचे विशयन म्हाका म्हणटा फादर आतां कोरोना पिडा आनी आयली आनी ही स्त्री सादी न्ही ही खंय नर्स एका आस्पत्रेंत आनी हेड नर्स जावन काम करता आनी म्हणटा म्हाका आपोवन व्हरता आसतना लॉकडावन जालें कोरोना आयला फादर मस्त जाणां भियेतात पूण हांव एक नर्स जावन सुरवेक म्हाका इल्लें भें आसलें पूण हांव तें PPE आनी पुरा घालना हांव मास्क घालतां सॅनिटायज करतां जागृतकाय म्हजी जबाबदारी करतां पूण हांवें कितलेश्या जाणांक ट्रीट केलां फादर कितलेश्या जाणांची चिकित्सा हांव करूंक पावलें आनी हांव आज आसां तर ह्या वृत्तेंत आनी हें काम जायत्या म्हयन्यांत हांव आतां तेंगे आमकां लॉकडावन जालें मार्चांत पूण जाल्यार त्या घडयेंत हांव हें करतां जाल्यार हाका हांव न्ही करान देवाच्या कृपेन हांव आसां आनी ती म्हणटा म्हजें काम मात्र न्ही हांव आस्पत्रेन दीस रात वा चडीत वरां हांव काम करतां चिकित्सा करतां तें मात न्ही घरांत सासू माय आसली आतां बाब आसलो तिचो बाब तो सरलो आनी सासू माय आसली दोगां तेगां पिडेस्तां तांची सेवा साखरी करता काम करता सेवा साखरी करता आनी इतले कश्ट फादर इतली पुरासाण जाल्यारय म्हाका पुरासाण म्हूण भोगोवना म्हाका कश्ट म्हूण भोगोवना आनी हांव हें करूंक शकलें जाल्यार फादर हें म्हजे वरवीं न्हय पूण देवाच्या कृपेन हें साध्य जालां आनी देवाची कृपा म्हाका मेळ्ळी कृपे वयर कृपा आनी हें देवाच्या कृपे वरवीं साध्य जालां म्हणटा हांव फाती येतां आनी ती सांगता आसतना म्हाका कळ्ळें जेजूचें जनन तिचे थंय जालां जेजू चारित्रीक रितीन मनीस जावन आयिल्लो मात्र न्ही पूण नीज क्रिस्मस म्हळ्यार तें जीजस इज बॉर्न इन आवर हार्ट्स एंड लायफ्स जेजूचें जनन आमचें थंय जावचें हर एकल्याच्या बावडतेच्या काळजांनी एवरी क्रिश्चन कोण जेजूचेर फाती येता कोण जेजूक मानता कोण जेजूक आराधन करता देव मनीस जाल्लें घडीत आज आचरण करता तांचे थंय हर एकल्यां थंय तुजे थंय म्हजे थंय जेजूचें जनन जायचें नाजाल्यार क्रिस्मसाक करतना आज संवसारार कश्ट मात्र न्ही आज आचरण करूंक ना बेसपान आमकां डायरेक्टिव्स दिल्यात आमच्या दीस जिंत हांव चिंता संवसारभर आज क्रिस्मस चड आडंबर ना चड डेकोरेशन चड गम्मतां
सोड एक्सटर्नल सेलेब्रेशन म्हणून ना तें गरजेचें न्हय. करीजे संभ्रम जायजे, आमकां डेकोरेशन जायजे, आमकां गम्मत जायजे खंडीत, पूण चड ह्या वेळार आमकां करूंक जायना, करनाका म्हळां, पूण ताच्या की चड गरजेचें देव मनीस जावन आयिल्लें घडीत नियाळून इल्लोसो वेळ जेजू बाळकासो हें करसूचें. सोबद मनीस जालो आनी ताका पळोवन ताचो मोग आनी ताची कृपा जोडून घेवची. देखून आयच्या वांजेलांत एक 2 उतरां आसात हांव उल्लेख करतां. जुआंव सुवांजेल हांवें म्हळें इट्स ऑल अबावट क्रिसमस स्टोरी. ही इनतलांची कहाणी ताणें पयल्या वस्वरान बरयल्या आनी तो म्हणटा 16वी ओळ जॉन 1:16 ताचे परिपूर्णतेतावन आमकां सर्वांक कृपे वयर कृपा लाभल्या. ताच्या परिपूर्णतेतावन आमकां कृपे वयर कृपा लाभल्या. देखून क्रिसमस म्हळ्यार हे जेजूतावन ती कृपा जोडून घेवची. आनी 12वी ओळ म्हणटा आपणाक स्विकार केल्ल्या सुमेस्तान म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यान देवाची भुरगीं जावचें हक्क ताणें दिलां. वी आर चिल्ड्रन ऑफ गॉड. आमी देवाचीं भुरगीं आनी देवाची कृपा जोडून कृपेंत आमी जियोवचें जावन आसा क्रिसमस. आनी कृपा जोन आमचे खातीर मात न्ही, आमी साक्षी जाय. जुआंव आयच्या वांजेलांत आसा जॉन द बॅप्टिस्ट साक्ष जालो. त्या उजवाडाक साक्ष दिवंक तो आयिल्लो. देखून देव आमकां हो संदेश दिता परिस्थिती कसलीय जावं, संवसारार कितेंय जावं, कोरोनाचें 2nd स्ट्रींग 3rd स्ट्रींग कालें येवं दी, पूण देव मनीस जाला उडास दवरया. आनी ह्या देवा थंय जियेतलीं आमी देवाचीं भुरगीं कृपा जोडटा आनी ताच्या कृपेन आमी जियोंक शकता आनी ताच्या कृपेन आमी हेरांक साक्षी जावंकी जाता. एक घडीभर आमचे दोळे धांपया, सकडां मागया ही कृपा. फाती येवया आमी देवाचीं भुरगीं. देवान आमकां विसल्यान आनी अनतलां बेस्ता वेळार क्रिसमस आचरण आमी करता आसतना देव आमकां कृपा दिता. ताचे थंय जियो आनी कृपा जोन हेरांक आमी साक्षी जावं. तसो जेजू बाळो हे बलिदान आमकां आमचे लागीं उलयिल्लो, आमकां अपुर्बायेचो संदेश दिल्लो आनी ताचें मास रगत दिवन आमकां पोशीत करचो. कृपेन बरों बेसांवांनी बरों. आमेन. उबी रावया, बावडताची उसारणी आमी करया. सतमंतां देवाक सर्वपदरा बापा सर्गान विचार असणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या आस्पताक आमच्या स्मियाक वैदत्म्यावर बेसलो हांव क्वार मरितान सन्मलो पांच पिलतका ताणे कस सुसले ताका कुर्सा जुरलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसरे संमेलनांतलो जिवांसलो सर्गार सुरलो सर्पदार देवाच्या उजव्या बसला थंय जिवांनी मेल्ल्यांची मनस्पिगर येतलो सतमंतां पवित्रात्म्या कतले पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें भक्षणे कुडीचें जिवानपण ससण्याचें जिवीत. आमेन. मगाळ भाव भयणीनो, देवान आमकां वर्तें देणें जावन जेजूक पाटयलो. देव मनीस जावन संवसार आयलो आनी ह्या वर्त्या देण्या सुवें आमकां आमची मागणी देव आयकता. तर आमची मागणी देवा मुखार ह्या घडी आमी समर्पया. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. बापा तुज्या पुताक ह्या संवसारी धाडून मनशा कुळांतय तुजो अपरिमीत मोग प्रकट केलोय. तुज्या सेवकांक पापसाहेबाक सर गवळ्यांक याजकांक आनी धर्मिकांक तुज्या मोगांत सांबाळ म्हूण आमी मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांतय मनशापण परजळोवन दी आनी तांणी लोकांचो हुस्को धरून निस्वार्थी मनोभावान आपल्या लोकांचे उदरगते खातीर वावरचें बरें मोन तांकां दी म्हूण आमी मागता. बापा आमचे मागणे आयक. उदेंतीच्या ज्योतिश्यांक एका नेकेत्राच्या उजवाडान संवसाराचो उजवाड जावन आसल्या तुज्या पुताच्या पांयान तळा हाडिल्ले बरी आमी तुज्या भुरग्यांनी उजवाडाची भुरगीं कशीं जियोवन हेरांक जेजू सरशी हाडिशें कर म्हूण आमी मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या दैवीक लोरेत्री मंदिराच्या पात्रांना पासत दानी पासत हितचिंतका पासत बेनिफॅक्टरां पासत मागता. तशेंच दैवीक कुटुंबां पासत
काजरी जोड्यां बसत दैवीक तरणाट्यां बसत दैवीक भुरग्यां बसत दैवीक उलोरिते मंदिरांत सहकार दितले असं मेस्त बसत मागता हांव तांच्या जिवितांत देव इम्मानुएल देव तांचे सांगता आसा म्हणलो भरवसो भावार्थ विस्वास संतोष आनी आनंद ताका फावो कर म्हण आमी मागता हांव बाबा आमचे मागणे ऐक संवसारांत शांती आनी समाधान आनी भाव बांदवपण स्थापीत करूंक सर मनशांनी सांगाता मेळोन वावरीशें तांकां बरें मन फावो कर म्हण आमी मागता हांव बाबा आमचे मागणे ऐक आतां आमी सर आमच्या खासगी वैयक्तीक गरजां बसत आमी मागया विशयी जावन आमची मोगाची मनशां सगळ्या संवसारभर आसात कोरोना व्हायरस खरगतावन पिडे शिडेतावन हर एका तत्वारातावन तांकां संपूर्ण संरक्षण मेळाशें आनी ह्या नाताला फेस्ता वेळार विशेश आशिर्वादां बेसांवां कुरपा तांकां अनुभव जायशें तांचे पासत आमी मागया सर्गींचे आमचे मोगाळ बापा तुका आमी अर्गां दिता हांव तुज्या पुता जेजू खातीर आनी ताचे सवय आमकां सौर संगती तूं दिताय आमची मागणी तूं आयकताय तस आमच्या सुम्याच्या नांवान आमकां आमची हर एक मागणी तूं आशिर्वादीत कर हे मागणी हांव करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन भावार्थी संगी मेळो हाडिया कानीक मोगाची बाळका जेजू करियारपी सगळी जिनी आमची दुर्बळ कावनेर निदो हांव परमरये उस्क्यारी भोडवे गायता ताचे भोंवती वियोलांनी विण्याद्वारी अर्पिया समर्पिया देनी जिनी आमची अर्पिया समर्पिया देनी जिनी आमची म्हज्या भाव भयणो म्हज्यान तुमचे बलिदान सर पदवीदार देवापाक मानता तसले सामून मागात तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमे आमच्या नक्या पयशेच्या आदावास विस्फोर म्हणून घेव देवा आमच्या बापा ह्या बलिदानान तुजी भक्ती संपूर्ण आमी करूंक पावता आनी ताचे वरवीं तुजें बक्षाने आमकां संपूर्ण मेळटा देखून आयच्या दबाजीक परबे दिसा ही भेटोवनी आनी आमची मागणी आमच्या हातांतली तूं मानून घे तुज्या प्रितीवोन पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोबे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्पराथय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीधरांनी सासनाच्या देवा सर काळी आनी सर ते आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो तुजो अनंत शब्द मनीस जालो आनी आमच्या गिन्यानाच्या किरकोळ दोळ्या मुखार तुजे महिमेचो प्रकाश फांकलो मनशा रुपार दिसता देवाक ओळखोन आतां ना दिसत्या वस्तूंच्या मोगान पेटोवन वसो आमची काळजां देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर दळबारां सांगाती तुजे महिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता
सर्वेस por tu सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका जय जय सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय उत्सर्गी तुका जय जय. बापा क्रोस तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा कित्याक तुजे तांव जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुमया वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सर जीव आनी पवित्रपण उपजता उदय दिता नस्तमते पर्यंत तुका एक निर्मळ बेटवणी करच्याक एक काश परजा तूं सुमयत आसाय देखून बापा कलतेपणी आमी हे मागणे करता तुका बेटवूंशाक आमी आडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर ताची शाजन्या पाळून आमी हो संस्कार समरमता तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेच परी जेवान जातसताना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें मुखसाणें मेळच्याक तुमचें बसोत आनी सुमेस्त मनशां बसोत तें वारवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. बावडतसो गोट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बाबा आमची सोडवणे पसो तुझ्या पुतान सोसलेल्या कष्टा मरणासो ताच्या नंबरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी सर्गास सरण्याचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगास जोडल्या तेच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताच्या कुडीन आनी रक्तान पुस्ताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सवय एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी तुका आवडयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भगिवन आमकां मरयेच्या भगिवन जुजे तिसो पती तुज्या भगिवन धर्मदूताच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या प्रत्येक तरान आर्नोल्ड सान जुझेफ रेनाल्ड एसविडीचे मार्तीर भाव आनी सुमेस्त भक्तां सांगाता तुवें विंसून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हणून आमी विश्वास धरता. बाबा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारान फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापाच्या आनी पिटर पावल आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या सुमेस्त गवळ्या आनी मनयाऱ्यां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे पुरजे संगाती ह्या संवसारान वाट सुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रितीमोगान थीर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केलेल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कनवळ्या बापा संवसारान शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भावा भयणीक प्रत्येक तरान कुटुंबांत अंतरलेल्या बसत आमी मागया आनी तुज्या इश्टगातीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तांक मैपसान तुज्या राजान घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून सासनाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता
त्यास जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा सर्व वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. देव मनीस जावन संवसारी आयलो आमकां सोडोवच्याक आनी ताचे वरवीं कृपे वयर कृपा आमकां मेळटा आनी आमी ताचे साक्षी जावंक तोच आमकां आदार दिता. एक घडीभर आमकां समर्पिया. आमचीं कुटुंबां आमी भेटोवया. आमच्या मोगाच्या खंय सर्ती आसल्यार थोडीं गांवांत परगांवांत आसात. सबार जाणां कश्टांत पिडेन संकश्टांत आसात. साहित्याने आमचे कडेन मागोवंक सांगलां आनी आज प्रत्येक तरान तांचे खातीर आमी मागया. ते सुमयाची कृपे वयर कृपा रियेक लांग लाभो. त्या कृपेन सुमी आमकां सोडोवं आमकां बेसांव दिवं आनी आमकां तो साक्षी करूं. सोर आमची मागणी ताका भेटोवन जेजून शिकयल्लें मागणें आमी सांगता. म्हणया आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां ताळणें पडोवं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दयागुण्या जिवितां सुवस्काय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान तरतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतलीं सुटय. पिडेशडेंतलीं गूण कर. सैतानाच्या दुस्मनाच्या पासांतली आमकां सुटय. कोरोना म्हणल्या ह्या खरगांतली सुम्या आमकां निवार आनी सोराकंदांतली आमकां वाटय. कित्याक रासवडकी पदवी आनी महिमा सुम्या जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्टी घाल आनी तुजे कुशे प्रमाण तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जी येता राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये आमचे सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कोडन रगत आमी संपता हांव तुमचेर झडती आनी ख्यास न जावं पूण तुजे काकूत आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी वकाद दे. भाव भयणीनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त शब्द मनीस जाल्लो आनी आमचे मदें जियेल्लो. देवाची शिळी संवसाराचे आनी आमचें पाप करता ती. ह्या शिळेच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. सुम्या तुवें म्हणजे म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. कुमगाराचें गीत सौम्य दिनोत्सव पुकांतलें गीत नंबर H6 मानसंको 229. तुझे पासून मुझे पासून तुझे पासून मुझे पासून आयला आयला सुमी मुनिसा दैवी सुसंदेश हाड देवा आमचे जांबलिदा तुझे पासून मुझे पासून
जेजूक दैवी मोगासो आयला जाऊन तारकांचो खरेंच बलिदान कितें ताणे शिकयलां आमकां मोगान जेजू बाळक जावन जल्मला तुजे पासून मुजे पासून तुजे पासून मुजे पासून तुजे पासून मुजे पासून आयला आयला सुमी मोनिसाव दैवी सुसंदेश हाडून देवाक आमचे जावन बलिदान तुजे पासून मुजे पासून अत्रेगच्या कुमगाराचे मागणे मोगळा जेजू तुंबो पवित्र सक्रामेंतांत खरो सजर साय म्हणाव पाती येता हांव सर्व वस्तूंप्रास तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक साध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजान तूं ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणपात येवन हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे तें संपूर्ण एकवटीत जाता जेजू तुजे तावन केदींकच हांवें वेगळा सार जावंक म्हाका सोडी नाका आमेन प्रार्थुया जेजूच्या आनी आमच्या भोवमोगाळ बापा आयच्या दिसा जल्मल्लो आमचो सोडवंदार आमकां तुजीं भुरगीं करूंक आयला तर संवसारांत आमच्या जिणयेंत अदीक अदीक ताचो उपकार घेवन सर्गार ताच्या मर्जिवितान आमकां सगळ्यांक वांटो दी हे आमी मागता तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी आमेन. कोरोना पिडे वरवीं कश्टतल्यां बसत मागणे सर पदवेदार आनी काकुलतीच्या देवा तूं सगळ्यांनी सरस्नांक तुजो मोग दाखयताय. संवसाराच्या वेगवेगळ्या सुवात्यांनी कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस जाल्ल्यां खातीर आमी करता ती मागणी आयक. पिडा बेगीनच ना कर, पिडा लागलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबाच्यांक गूण कर. सदवावरांत आसा त्या दोतोरांनी ह्या पिडेक बेगीनच वकाल सोदून काडिशें जावं. सरकारान आनी भलायकेच्या त्यांतल्या वावराड्यांनी लोकांच्या बरेपणा खातीर जोगती मेटां काडिशें तांचे खातीरय आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तकली बगावन दबाजीक आशिर्वाद आमी जोन घेवया. अगणित मोगाळ बापान आपल्या पुताच्या मनशापणा वरवीं मनशा मदलो काळोख पयस केलो आनी ताच्या महिमेवन सल्मा वरवीं हो पवित्र दीस परजळीत केलो. तोच बाप अगुणांचो काळोख पयस करूं आनी सुगुणाच्या उजवाडान आमची काळजां बरो. आमेन. बापान आपल्या पुताच्या जल्माची संतोष भरीत खबर गवळ्यांक दिवन आपल्या दुतांक पाठयले. तोच बाप तुमची काळजां संतोषान बरो आनी शुभ वर्तमानाचे दूत तुमकां करूं. आमेन. बापान आपल्या पुताच्या मनशापणा वरवीं सर्गा आनी संवसारा मदें एकवट घडून हाडलो. तो तुमकां आपली शांती आनी इश्टगात दिव आनी सर्गींच्या सुखाक तुमकां पावो. आमेन. आनी सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सवय सदां आसूं. आमेन. वचून यात. जेजू बाळकाच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड मुगाळ भाव भयणीनो, आज क्रिसमस नतलां फेस्त
आम्ही दैवी ग्लोरीतील मंदिराच्या तर्फेन आमचे बाप डिरेक्टर बाप अब्राहम संगी आम्ही ह्या जागा साव सक्कळ सिब्बंदी तर्फेन आम्ही तुमकां नतलां फेस्ताचे शुभाशय आनी उल्हास पाठयता आनी आज आमी प्रत्येक तरान आमकां ह्या वर्सा लॉकडावनान ती देवान सबार तरांनी बेसांवां गेल्यान जायतीं देणी दिल्यान देव मनीस जावन संवसारी आयिल्लो ती बरी खबर आमी ह्या मंदिरांत हांवन प्रसार करनंदा साव विविध रितीऱ्यो आराधन मीस आनी आमचे शुभ अर्थ प्रसार जावन आसा देवान आमकां कितें सुनय करूं ना आनी आमी मात्र न्ही एसडी आसा हांगासर आशिल्ले वा आमी काम करचे वा उरचे आमकां जायतीं कुटुंबां मोगाचीं देवान आमकां दिल्यान उरती देणी जावन तांच्या आदारान तांच्या कृपेन हें सगळें साज जाता त्या हितून हांगासर आतां सावंड सिस्टम पदरापानी दळूस कळयला आमकां नवें सिस्टम मेळ्ळां आनी सबार संगती ताची सवय आमकां कॅमराय देणी जावन दिल्यात जेजूच्या जल्माच्या ह्या दिसा एक खानीक जावन हें कॅमरा आमकां मेळ्ळां आनी सावंड सिस्टम ही आसा ह्या सगळ्या देण्यांचेर प्रत्येक जाणान आमकां कुमोग करच्या दैवीक दानी वा कोण आमकां आदार दिता स्पॉन्सर्स आनी आसात कोणायचीं नांवां हांव सांगिना तांचे खातीर आमी विशेश तरान ह्या घडये मागता एक घडी भर आमचे दोळे धांपया देवा करगां दिवया देवाच्या आशिर्वादा ह्या सोर वस्तूंचेर आनी कुटुंबांचेर दानीचेर आमी मागया मगळा सर्गींच्या बापा ह्या दिसा तुका आमी अर्गां दिता प्रत्येक तरांची सुखेक वर्तें देणें जावन देव मनीस जावन तुवें ह्या संवसारी धाडलोय सुडवंदार जावन आनी बरी खबर सुमया तूं प्रसार करून तसाय आमकांय तुवें विसल्या ह्या जाका सवय हांगासर वावुरतल्या आनी हांगासर कुमोग आदार दिवचे एका भावा भयणींक कुटुंबांक दानीक तुवें विसल्याय पयस पयस जावन परगांव जावन कश्ट आमकां तरी सुमया सबार जाणां आमकां कुमोग करून आसा हर एकल्याचेर तुजें बेसांव घालून प्रत्येक तरान आमी आज मागता तुजे ते आशिर्वाद जेजू बाळका मुखांतर ह्या मंदिराचेर मेसावाचेर आनी हांगासर आतां आमकां दिल्ल्या नव्या वस्तूंचेर सावंड सिस्टम आनी कितें आसा ताचेर आनी ह्या कॅमेराचेर सुमया आनी हाचे मुखांतर आमच्या एका मिसांव वावराचेर प्रत्येक तरान दान केल्ल्या त्या भाव भयणीचेर कुटुंबांचेर सुमया तुजें बेसांव तूं घाल सदांच तांकां संतोश शांती समाधान बरवोसो आनी मोग दी कृपे वयर कृपा तांकां दी सुमया आनी अशें ती कृपेन जियोन शांती समाधानेन जियोंक सुमया तुका ती साक्ष जावं आनी हें काम सुमया सदांच आनी जिणेच्या खेर पर्यंत करूंक तांकां तूं लाभय सुमया हे मागणें हांव करतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन निमाणें गीत आमच्या सोम्या दिनोत्सव कोंकणी बुकांत गीत नंबर H24 पान संख्या 240 नमन नमन तुका बाळोक राया राया काळजांच्या क्रिस्त्राया वंदन वंदन तुका सर्गी राया राया सर्गीच्या दी तुझी दया नै तुझे राज नस्वर संसाराचे वय तुझे राज आमा सर्गीचे जिविताचे रास्ते उजवाडाचे सतनितीचे आनी कुरपेचे नमन नमन तुका बाळोक राया राया काळजाच्या क्रिस्त्राया वंदन वंदन तुका सर्गी राया राया सर्गीच्या ती तुझी दया मोगाळ पुता सोबे औपर मोरे आशीर्वाद दिव आमकां भगवान कृष्णाचे गुरुवेन आमकां आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन